सगळे कोण पयशे दिता डेव्हलपमेंटाक गार्डन डेव्हलपमेंटाक हे भुरग्यां खातीर जाणटे खातीर सगळ्या खातीर आनी एक ब्युटी आनी हो फर्स्ट फेज 4-5 कोटी आसतले त्यानंतर दुसरो तिसरो हे आसा फेज ते सगळे हे बरें जातले आनी फोंड्या एक ब्युटी जातले कित्याक आमकां जाय फोंड्याक आनी कांयच ना फोंड्याक म्हणजे हेका लागून सगळें जातले तशेंच आमचे आतां मार्केटूय आसा फोंड्या ते मार्केटूय बरें करपाक पळयता मार्केटाचें आमी बरें जावचें नवें मार्केटूय बांदपाक पळयता म्हणजे हे सगळें तशें इल्लें डेवलप जाता फोंड्याक ते जावचें अशें तेन्ना आमी प्रयत्न आसा आमचे कौन्सिलाचे अध्यक्ष आनी ते वांगडी सगळे कौन्सिलर तेंचेय बी हे आसा एफर्ट्स आसा आनी आयज तेणी हें रेजोल्युशन घेवन आयज परत दिले आनी त्या संबंदीत आतां तितलो आतां अध्यक्षा उलय आमकां जी सोडा मार्फत जो प्रोजेक्ट आज आमकां सुंदर अशें गार्डन हांगा फोंड्या सिटीन एक बरें जजो कॉस्ट आसा 4.56 crores पयली फेज ऑलमोस्ट 5 crores हे जे आमी आज जी मिटिंगे आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा आमी रोखडेंच तांकां हें रेजोल्युशन आयज आमी जी सोडा पावयतले जेणे करून आज जो येदे व्हडलें गार्डन आमकां आज पळोवपाक मेळटा तितून ज्यो भुरग्यांक गार्डन आसतले भितर वॉकिंग ट्रॅक आसा जावं आमचो फूड कोर्ट आसतलो असो विविध स्पोर्ट्स जे बॅडमिंटन आसूं मागीर व्हॉलीबॉल कोर्ट असो सगळे विविध वेगळे वेगळे हितून स्पोर्ट्साचे हें आसतले आनी ते जाता तितले ते बेगीन सुरू करपाक पळयता आमकां आयज आमचे गोंय राज्याचे कृषी मंत्री रवी नायक सर हाचो भरपूर सपोर्ट मेळ्ळो आसा कित्याक हे आतांचें काम न्ही फाटल्या वेळार तरी सुरू केल्ली आयज ते सुरू केले म्हणून आयज हे पयशे आमकां जवळ जवळ 5 कोटी सुमार सेंक्शन पयलो फेज हे 5 कोटी आमकां हे मास्टर प्लॅना खातीर हे मेळिल्ले आसा आनी ते सेकंड थर्डय आनी फुडलेय पयशे मेळटले अशें करून आमी जाता तितलो बेगीन हो प्रोजेक्ट सुरू करता 3 फेजींनी कंप्लीट हो प्रोजेक्ट मास्टर प्लॅन अंडर येता काय वेगळो मास्टर प्लॅन पयली जी एरिया 7,000 स्क्वेअर मिटर हितून ही सुरवात जातली आम्ही मास्टर प्लॅन केल्लो तर मास्टर प्लॅनान आमी सगळे फोंड्या सिटीचे मास्टर तातूंत सगळे आमी पॉयंट्स घातिल्ले तातूंत हे रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट तो एक ते बुकान एक हे आसा बुकान आसा तो रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट आमी करतले म्हणून सो त्या हातूंतल्यान आमकां अरावंड 5 कोटी अरावंड 4.57 crores हे फर्स्ट फेजीन आमकां हे जाला सँक्शन जाला आनी ते रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंटान आमी पार्की घेतला आनी ह्या पार्कान आमी मल्टी स्पोर्ट्स फॅसिलिटी हांगा आसतली सिनियर सिटीजनाक हांगा जागो आसतलो वॉकिंग ट्रॅक अरावंड 700 ते 800 मिटराचो वॉकिंग ट्रॅक आसतलो फूड कोर्ट आमी ते भितर आसतले तशेंच हांगा आर्टिस्ट जे आसा आमचे फोंड्या भितर खूब आर्टिस्ट आसा तेंच्या खातीर सुद्दां हांगा आमी येवन हांगा ड्रॉइंग पेंटिंग्स करपाक तांकां एक एम्पी थिएटर आसा थंय येवन बसपाक मेळटलें तांकां आनी ही जागा आसा ती ब्युटी म्हणजे सुंदर जातली आनी रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट जातलें आनी फुडें फ्लडिंगाक सुद्दां थंय प्रोविजन केल्लें आसा सो बरें लँडस्केपींग जातलें आनी पार्किंगूय आसतलें आनी सगळें पळोवपाक गेल्यार हे रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट फोंड्याची सुंदर ही रिवर फ्रंट आसा आमची म्युन्सिपालिटी कडेन ती बरी आमी बरी जातली आनी ही एक फेजी जातले फुडें आनी फेजीस आसा पूण ते मास्टर प्लॅन जो आसा तातूंतल्यान हे हो एक भाग घेतला अशें फुडें आनी खूब आसा मास्टर प्लॅनान ते जायत वतले फुडें तेन्ना आमी मास्टर प्लॅन केल्लो तेन्ना सगळे कौन्सिलर घालून लोकांनी सजेशन बीन घेवन आमी हे सगळें मास्टर रेडी केलो त्याचो एक भाग हो आतां सुरू जाला जेन्ना हांव चॅरपर्सन आशिल्लो तेन्ना आमी फोंड्या खातीर जो मास्टर प्लॅन करपाक जेन्ना हांव सुरू केलो तेन्ना आमी मास्टर प्लॅन करपाक आज आमकां एक मास्टर प्लॅन फोंड्या खातीर जाय त्या प्रमाणे सुडान कन्सल्टंट अपॉयंट केलो आनी त्या सुडान मागीर तेणें कन्सल्टंट मास्टर प्लॅन लोकांचे सजेशन व्ह्यूज घेवन आमी लोकांक आपयले आनी कौन्सिलर्स लोक जे आयिल्ले जे म्युन्सिपालिटी ऑफिसान आमच्या हॉलान सगळे आर्किटेक्ट आशिल्ले इंजिनियर आशिल्ले आनी प्रतिश्ठीत नागरीक फोंड्याचे आशिल्ले आनी स्कुलाचे प्रिंसिपलूय आशिल्ले आनी तेणी सगळ्यांनी आमी बसून तो इनपुट्स घेवन मास्टर प्लॅन रेडी जालो आनी हे मास्टर प्लॅनान सगळे आमी घेतले सिटी खातीर कितें कितें जाय फोंड्या सिटी खातीर कितें कितें इश्यूज आसा ते सगळे ते मास्टर प्लॅनान आमी घातले आनी ते मास्टर प्लॅनाचो एक भाग म्हणून जो हो रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट जो आमी गार्डनाच्या सायडीन जी आमची एरिया आसा ती अरावंड 13,000 स्क्वेअर मिटर एरिया आसा आमची फोंड्या म्युन्सिपल कौन्सिलाची ते एरियान आनी 7,000 स्क्वेअर मिटर फर्स्ट फेजीन जो त्याचे मुखातले आमी कितें म्हणिल्ले
ते बुकातले एक पार्ट घेऊन आम्ही तो रिव्हरफ्रंट डेव्हलपमेंट करतात. तातूंत आम्ही डेव्हलपमेंट करता आसतना आम्ही पार्क अरावंड 7,000 स्क्वेअर मिटरचो पार्क करतात. तातूंत अरावंड 700 ते मिटराचो वॉकिंग ट्रॅक आसतलो. तातूंत फूड कोर्ट आसतले. तातूंत एम्पी थिएटर जेणे करून हांगा वेगवेगळे आर्टिस्ट फोंड्या जे कलाकारांची भुमी आसा थंय सगळे आर्टिस्ट आसा तेंच्या खातीर तेणी हांगा येवन आपले ड्रॉइंग्स आपले सगळे कितें तेंचे कलाकाराक कितें तेमी परफॉर्म करपाक ते एम्पी थिएटर आसतलो. इवन थंय कसले फेस्टिवल म्युजीक फेस्टिवल घेवपाक जाता. सो ते 300-400 लोकां खातीर ते एम्पी थिएटर प्रोविजन आसा लोकांक रावन पळोवपाक. आनी मागीर भुरग्यां खातीर प्ले एरिया आसा. सिनियर सिटीजनां खातीर एरिया रिजर्व केल्ली आसा. आनी मल्टी स्पोर्ट्स फेसिलिटी म्हणजे वेगवेगळे बास्केटबॉल मागीर व्हॉलीबॉल मागीर तातूंत फुटबॉल मागीर बारीकसो फुटबॉल एरिया ताका म्हण ती एक आसतली एरिया. सो म्हणजे मल्टी स्पोर्ट्स फेसिलिटी थंय आसतली आनी पार्किंग. सो हे सगळे एरिया तातूंत आमी इन्क्लूड केला. आनी रिव्हरफ्रंट डेव्हलपमेंट ते बरें लँडस्केपींग जातलें. आनी कडकोबान जी एरिया आसा थंयच्या लोकांक हांगा येवपाक थंय सुद्दां आमी एक फूट ब्रीज करतले. पाथवे लोकांक चलत थंयच्यान हांगा येवपाक इजी जातलें. नाजाल्यार लोकांक गाडी आमी कितें करता की लोकांक चलत हांगा येवचें त्या एरियाच्यान म्हणून आमी ते एक फूट ब्रीज एक थंय तातूंत प्रपोज केला. सो हे फर्स्ट फेजीन अरावंड 4.56 lakhs फर्स्ट फेजीन आमी म्हाका आज आमी कॉन्सेप्ट रिजून घेतले गो हेड दिवपा खातीर आमी रेजल्युशन घेतलें आतां. आनी ते म्हाका डिसेंबर एंड जानेवारी पासून काम सुरू जातलें. 1.5 वर्सान जातलें. पावसाचे 3-4 म्हयने सोडलें 1.5 वर्सान तें काम कंप्लीट जातलें. मागीर आमी सेकेंड फेजीन मागीर जे बुकान कितें आसा आमी मेळ्ळां ते प्रमाणे फुडें वचत रावतले. फर्स्ट फेजीन आमी हें घेतलें. फर्स्ट स्टेजीन कितलो पेमेंट भायला 4.56 lakhs हे आसा तो कितलो 4.56 lakhs फर्स्ट फेज. फर्स्ट फेजीन. सो आमी ऑलरेडी आमकां सुदाच्यान एक्झिक्यूट जातलें काम फंड ऑलरेडी आयला आनी ते मास्टर प्लॅनाच्या हें काम आमी आतां सुरू केलें. आज रेजोल्युशन घेतलं. रेजोल्युशन घेतलें म्हणून कौन्सिलाक घातिल्लो तो प्लॅन आमी डिस्कस केलो प्लॅन आनी पार्काचो आनी आमी तो गो हेड कितले फेजींनी कंप्लीट जातले? 3 फेजीस आसा ते. पूण फर्स्ट फेजीन मॅक्झिमम एरिया आमी घेतला. फर्स्ट फेजीन हे सगळे आयज सांगला ते सगळे इन्क्लूड जाले. सेकंड फेज कितें आसतलें? सेकंड फेज आमी हें करपाक सोदता की आमी एक 300 लोकां खातीर असो हॉल सो जेणे करून आमकां रेवन्यू मेळटलो म्युनिसिपालिटीक आनी तो हॉल आमी कितें मल्टिपल हेका यूज करूंक मेळटा. कोणाच्या अंडर आहे? तेजे सुडा आमकां करता थ्रू सुडा. विदीन इयर सगळें जातलें तिनी फेजी? ना फर्स्ट फेजीक 1.5 वर्स जातले की पावस आसा सगळें ते सारकें हें करपाचें. रिव्हरफ्रंट बरें पाथवे जातली लोकांक चलपाक एक अरावंड 700 मिटर ते लोकांक चलपाक वॉकिंग ट्रॅक जातली. बरें ब्युटिफुली ते सगळे प्रोजेक्ट आमी हें केला डिझायन जाला.